मुरगांव गट काँग्रेस समितीन वोट चोरी सिग्नेचर कॅम्पेन सुरू केल्या। लोकांचो खंय बरो सपोर्ट मेळटा। लोकांनी वोट चोरी आड जागरूक रावचे म्हूण गट काँग्रेस समितीच्या अध्यक्षान लोकांक उलो मारला। आज आमची वोट चोरी सिग्नेचर कॅम्पेन आम्ही आमच्या मुरमुगांव तालुक्यात स्टार्ट केलेली आसा आणि एका आमचो लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा की लोक हेजे उपरांत सिग्नेचर कॅम्पेनाक आमच्या वांगडा सिग्नेचर करीत आसा आणि हेजेर आमी सगळ्या लोकांक सावध करता की बाबा तुमचे वोट तुम्ही सारखे चेक करचे आपले VLA कडेन वचून। आणि आता तुम्ही पळोवंक शकता की थोड्या घरांक हाऊस नंबर नासता तेका वोट डबल जातात म्हणून तेजे कडेन हेजे सिग्नेचरान आमी ते आमच्या राहुल गांधींची पार्टी प्रेसिडेंट स्टार्ट केलेले आहा। तेज्या बद्दल ही मोहीम आनी आमचे बऱ्या भशेन चल्लेली आहा। वोट चोरीचेर कॅम्पेन चालू आसा। जशें की ऑल ओवर इंडियान राहुल गांधी सांगलें की वोट चोरीचेर वोट कशे ब्लॅकमेल केले जातात, वोटांची लोकांची नांवां कशी डिलीट आसतात, जिते मनीस आसा तांकां मेल्ले दाखयतात, मेल्ल्यांक जिते दाखयतात। आणि ज्या प्रमाणे लोकसभान काँग्रेस पार्टीक बहुमत मेळ्ळेलें हरियाणान आणि महाराष्ट्रान आणि असेंब्लीन तेंच्यांनी ज्या भाशेन वोट शिफ्टिंग केलें, ज्या लोकांची नांवां ते एडिशनल ॲड करून तेंच्यांनी असेंब्ली सीटमेंट तेंची वोट चोरी करून तेंची असेंब्लीची सीट जिखून आयले। तेचेर राहुल गांधीन एक इन्व्हेस्टिगेशन केलें आपल्या थ्रू आणि कंप्लेंट तरी इसीक केल्ली, पण तेंच्यांनी आपल्या थ्रू इन्व्हेस्टिगेशन करून थोडे टायम काडून त्यांनी फायंड आउट केलें की महाराष्ट्राने बेंगलोरची अशी एक कॉन्स्टिट्युन्सी घेतली आणि त्यांनी फायंड आउट केलें की कितले लोक हांगासर एक घरान एक धाकट्याच्या घरान इवन सिंगल रुमान 400 नांवां 200 नांवां तेचेर त्यांनी तो मागीर एक्सपोज केलो एका इलेक्शन कमिशनरान। तेचेर तेंच्यांनी प्रचार चालू केलो ऑल ओवर इंडियान आमी वोट चोरीचेर एक्सपोज करता। प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक।